फॉर्म्युला 4 रेस इव्हेंट हो अखेरेक दुसरे कडेन शिफ्ट करपाचें मुखेलमंत्र्यांनी जाहीर केल्ल्यान मोर्मुगांव वाठारांतले कावन्सिलर्स, थळावे लोक तशेंच आदले आमदार मिलिंद नाईक हांणी बसका घेवन मुखेलमंत्र्यांचे उपकार मानले। मुखेलमंत्र्यांनी लोकांचे मुद्दे समजून घेवन हो निर्णय घेतलो म्हूण लोकांनी खोस उक्तायल्या। फॉर्म्युला 4 रेस हो एक बरो उपक्रम आसा, मात बोगदा वाठार ताच्या खातीर योग्य नाशिल्लो। ह्या वाठारांत मोठ्या प्रमाणात लोकवस्ती आसा म्हूण लोक उलयले। दरम्यान ह्या इव्हेंटाच्या तयारीक लागून जे रस्ते खणिल्ले वा हेर कितें काम केल्ले ते सगळे रिस्टोर करपाक जाय म्हूण कावन्सिलर्स उलयले। जो रॅली कॅन्सल जावपाक ही सगळे जावपाक हांव बोगदेकारांचे आनी जेटकारांचे आभार मानता, पांया पडून तांकां नमस्कार करता की खंय तरी एक मुख्यमंत्र्यान हे लोकांचे गाराणे आयकून परिस्थिती पळोवन ह्या वाड्याची हे एरियेची परिस्थिती पळोवन मुख्यमंत्र्यान ह्यो वेन्यू चेंज केलो म्हणून मुख्यमंत्र्याक थँक्यू म्हणटा की आमचे आमी बेश्टे काल सकाळी येयल्ल्या पार्टीचे आमी भाड्याक बेश्टे हांगा हेका येवंक ना, लिजार घेवंक ना आमकां आमदार म्हणून। आमी एक 15 वर्सां हे पार्टीचें कार्य केलां, ल्हानासून व्हड जाली आमकां ह्याच पार्टीन वयर काडले आनी आमी ह्या पार्टीचें कार्य करता करता आमकां लोकां कडेन रावपाक जाय। कित्याक आमी आयज कावन्सिलर जाले तर हे लोकांच्या जिवाचेर, आमी लोकांच्या जिवार वयर जाले, वयर सरले म्हणून आमकां आमचें डिसिजन आसलें की आमी लोकां कडेन रावप। बाकी कितें आसूं जाल्यार पयली गोश्ट म्हणल्यार ह्या आमदारान कोणाक कॉन्फिडन्स घेवंक ना, कोणाक कांय सांगूंक ना, तोडफोड केली आयती हांगा सगळी आनी मजा मस्ती करपाक लागलो। अरे हांव कितें म्हणटा, तुका जर कितें करपाचें आहा न्हू जाल्यार तूं लोकांक कॉन्फिडन्स घे मरे। तुजे आमदार जावन तुजे कोणूच लोक येना जाल्यार तुजी कसली आमदारकी तरी। सो म्हाका जे आनी ताका आनीक सांगूं सोदता, तूं जी पक्षाची शिस्त ह्या पळय ती आमकां शिकोवं नाका। तूंच पयली ह्या पक्षान पयली शिस्त शीक, थोडी कशी हें आसता पक्षाची शिस्त तूं शीक आनी तूं आमच्या तुज्या कार्यकर्त्यांक शिकय। आमकां तूं सांगपाची गरज ना, आमी हे पक्षाची शिस्त 15 वर्सां आमी मनोहरबाईच्या टायमासून हे पक्षान काम करता, प्रमोद सावंत अंडर काम केलां आनी 15 वर्सां ह्या मतदारसंघात आमी जिखल्या कळ्ळें न्हू। सो आमकां तेणें सांगपाची गरज ना। तशेंच हांवें मुख्यमंत्र्याक सांगलें की हांगासर तोडफोड जाल्ली आहा, पायपलायनी फुटलेल्या, मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगलां की हे सगळे रिस्टोर करून दितलो आपूण आश्वासन दिता। दुसरें आनी एक तिसरो पॉयंट म्हणल्यार की हांगासर उदक येना, 3 वर्सां 2.5-3 वर्सां जालीं उदकाचो इशू आहा बोगद्या एरियेन। म्हाका खबर ना कित्याक लागून जाता तो। सो हांवें मुख्यमंत्री तें सांगलां की उदकाचे प्रॉब्लम जाता सर आनी लायटीचो प्रॉब्लम आहा। सो म्हाका मुख्यमंत्र्यान सांगलां की खंय तरी आमी हेजो सुटावो करपाक प्रयत्न करतले आनी आमी बोगदेकारांकूय हें दवरतले, न्याय दितले म्हणून इतलें सांगता। मुख्यमंत्री थँक्यू म्हणटा आनी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा जे लोक आमच्या स्थानीक एक्टिविस्ट लावले, जावं काँग्रेसवाले कोण येयले तांकां सगळ्यांक आमी आपोवचे सगळे येयले, एक प्लॅटफॉर्माचेर येयले आनी एक निशेध हे जाले आनी खंय तरी बऱ्या मार्गान फुडें वचून आमकां ह्यो आयज सुटावो जालो म्हणून थँक्यू म्हणटा मुख्यमंत्र्यान। सगळे एक्टिविस्ट सगळे आमचे सगळे कोण येयले तांकां सगळे थँक्यू म्हणटा आनी जे बरें म्हणटात। म्हणजे आमच्या आमदारान त्या खंयचे ऑर्गनायझर आहा पळय तांकां हाडून आमचे कडेन प्रस्तुतीकरण कांयच करूंक ना। कसलोय प्रोजेक्ट आसलो न्हू जाल्यार कितें आसता तेजे एक प्रोजेक्ट लोकां पर्यंत दाखोवचो पडटा पयलो। तो म्हाका दिसता कितलेशेच दीस जाले, कालचे डेट पर्यंत घे, 10 तारीख पर्यंत घे, कोणीच तेजें प्रेजेंटेशन करूंक ना करून तेच्या बद्दल तोडफोड चालू केल्ली, जेच्या बद्दल लोक संभ्रमान आसले की कशें जातलें। पूण जेन्ना कांय गोश्टी कळपाक लागल्यो तेन्ना खरेंच लोकांक त्रास जातलो हें सिद्ध जालें। त्या खातीर लोकांच्या त्रासा खातीर लोक भायर सरले पळय तेन्ना ही गोश्ट मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावली आनी मुख्यमंत्र्यान तेजेर योग्य असो तोडगो काडलो आनी ही हांगासरल्यान पोस्टपोन केली किंवा हांगासरल्यान दुसरे कडेन शिफ्ट केली। आमी आभारी आहा तेजे। आमकांय दूख दिसता की अशी ऑर्गनायझेशन आहा ते व्हडले इव्हेंट हांगासून वयता, पूण ते शक्य ना ते मानून घेवंक जाय आमी की खंयचो इव्हेंट खंयसर चलता पळय तेच्या बद्दल योग्यता पातळार तुमच्या तेजो एक DPR डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट हाडून किंवा तेजो खंयच्यान तरी सारकी कन्सेन्सस घेवपाक जाय वेदर इट इज फिजिबल ऑर नॉट फिजिबल। फिजिबिलिटी पळोवनूच प्रोजेक्ट हाडलो जाल्यार अवश्य आमी मुरगांवकार एक्सेप्ट करताले। पूण जेन्ना तो नॉन फिजिबल आहा, हांगासर कितलेशेच रस्ते आहा जेका बॉटलनेक आहा प्लस एमर्जन्सी कितलेशेच आहा, स्कूल आहा, टेम्पल्स आहा, क्रिमेटोरियम्स आहा, ह्या सगळ्या गोश्टी खातीर आज मुख्यमंत्र्याचे आमी आभारी आहा। तेणी तो हो वेन्यू दुसरे कडेन शिफ्ट केलो आनी तेजी डेटूय चेंज करता। अवश्य आमी मुरगांवकारूय तो इव्हेंट खंय करता थंय पळोवपाक आमी एन्जॉय करपाक वयतले डेफिनेट। काल आमकां जेन्ना आमी एक्चुली आदले दीस आमची कावन्सील मिटींग जाली, मिटींगेन आमी मुद्द्याचेर आमी लोक विचारले तेन्ना आमकां अनसॅटिस्फाय आन्सर मेळ्ळे तेन्ना आमी मिटींग बॉयकॉट केली आनी सून तेज्या आफ्टर आमकां CMान आमकां डिस्कशनाक आपयलें काल आनी CMान आमकां पयलीं एक्सप्लेन करून सांगलो प्रोजेक्ट बरो गोंयचे आपूण गोंयचे इकॉनॉमीचे दृश्टीन पळयता म्हणून सांगलें। पूण आमी सांगलें सर तूं पळयता तें बरें आहा पूण तूं एक आमी रिक्वेस्ट केली की तूं पयलीं हांगा येवन तें कितें आहा तें पळय पयलीं आनी मागीर तूं डिसिजन घे। आनी जेन्ना CM आमचे पयलीं येवन हांगा विजीट केली आनी CMाक कळ्ळें की हो 400 मिनट स्ट्रेच जो
खरोच डिफिकल्ट सिच्युएशन आसा आणि लोक निग्लेक्ट हें करूंक सोदता, लोकांक प्रोजेक्ट नाका आनी सीएमान हे लोकांच्या हितान बरें डिसिजन घेतले आनी हो विनू पोस्टपोन करून दुसऱ्या जाग्यार येयलो. म्हणून हांव सीएमाचे देव बरें करूं म्हणटा की तेणें आमचे म्हणणें आयकून गेले. तशेंच आमकां हे आमचे बोगद्या वाठारान आनी आमच्या जेटी वाठारान जे आमचे संकट येयल्ले तांकां आमकां हे बाकीचे लोक आमकां येयल्ले, आमचे एक्टिविस्ट भाव शंकर पळजी जावं बाकी आनी जावं आनी बाकीचे डिफरंट आमचे गोंयचे डिफरंट पार्टीचे लिडर जावं, गोवा फॉरवर्ड जावं, काँग्रेस जावं, आमची तृणमूल काँग्रेस, सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो. हांकां सगळे लोकांनी आपयले. तशेंच आमचो एक्स मिनिस्टर मिलिंद नायकूय आमकां सपोर्ट मेळ्ळो आनी एक लोकांचे बळग्याचेर आमी ह्यो विशय फुडें येयलो आनी वेवस्थीत आमच्या मुन्सिपाल्टीन मांडलो आनी सीएमा कडेन मांडलो आनी सीएमान आमकां तेजेर तोडगो काडून दिलो. आनी इवन आमकां सीएमान सांगलें की म्हाज्या वार्डान जे डंप करून दवरलात मड हांवें ती सांगली, सीएमान सांगलां ती आमी आपूण डायरेक्शन दिता की रिस्टोर करतले. तशेंच आमचे मुन्सिपाल्टीचे कावन्सिलरान आमकां हे मुद्द्याचेर आमकां बरो सपोर्ट दिलो आनी ते सगळे 25 जाण आमी सीएमा कडेन आयले. म्हण तेंचे हांव चडान चड देव बरें करता. वॉर्ड नंबर 5 आनी 6च्या लोकांनी बऱ्यापैकी स्ट्रगल केलें आनी मागीर खूब दीस थोडे दीस पयल्या उपरांत तेंच्यांनी आमकां आपयलें खंय म्हाका एक कॉल केलो. हांव पयलीं येयलो आनी अशोक कॉम्युनिटीन मिटींग घेतली तेन्ना 100 लोक आसले. थंयच्यान मुवमेंट चालू जालो. पूण थंयच्यान चालू जालो अशें हांव क्लेम करना. मागीर सगळे एक्टिविस्ट हांगा सरले, सगळे कावन्सिलर, आजी माजी कावन्सिलर, मागीर आनी कोण आमचे लिडर आहा आनी बाकीचे हांगासरले लोकल्स आहा, सगळे जाणटे मिनटाचे सगळ्यांनी एक पुढाकार घेतलो आनी एक सीएमा कडेन आमी पावोंक जाय. फर्स्ट मिटींगेक म्हाका इतलें उडास आहा तितून मेन की म्हाका सांगलें तेंच्यांनी पत्रां. हांवें म्हटलें पळय आतां हांव थंय टच ना, हो फॅक्ट टच ना सरकारा कडेन ना, तूं सीएमा कडेन आमकां पावय. मागीर तांकां हांवें सांगलें तुमी तुमची संख्या दाखयली जाल्यार आमी पावतले. आनी तशें थर्ड डे घडलें. ही मिटींग आसली मंगळारची आनी ब्रेस्तारा तशें घडलें की लोक जमले हांगा फार कोणी 1000 लोक जमलो आनी तेन्ना अशें दिसलें की बाबा हांकां खरेंच दुखा. मागीर बाकीच्यांनी सगळ्यांनी आपापल्या परीन काम केल्लें, सगळ्या जाणांनी एक्टिविस्ट धरून सगळे आजी माजी कावन्सिलर सगळे धरून हांगासरले. आनी मेन म्हणजे ह्या भागांत दोनूय वॉर्डांतले लोक बऱ्यापैकी येयले आनी तेंच्यांनी एक हें दाखयलो, सपोर्ट दाखयलो की सपोर्ट म्हणजे आमकां हें नाका म्हणून. कारण सीएमाक 1-2 मिनटान पयल्या उपरांत कळोन चुकलें की इट इज नॉट फिजिकली अशें म्हाका दिसपाक लागलें. आनी म्हाका तर खबर आसलें आमचो भागच आमी हांगा रावले, हांगा जगले सगळे जाल्यार म्हाकाय दिसतालें. पण जेन्ना सगळ्या लोकांचे आवाज येवपाक लागले तेन्ना म्हाका क्लियर कळ्ळें की हें खरें अशें जावंक जायना. हेचे करून 1 म्हयनो कांय जायना पूण एक 10-15 दीस तरी लोकांक बऱ्यापैकी त्रास जाता. कारण जाणटे मनीस आहा, स्कुलाची भुरगीं आहा, एक संजय स्कूल आहा, 2-3 क्रिमेटोरियम आहा, हांगासर धाकटे बालवाडी आहा, लायनीन 4-5 देवळां. थोड्यांक खबर आहा 2च देवळां. बोगदेकार भारतल्यान, बोगदेकार हांगा गणपती मंदीर, तें शंकराचें देवूळ आहा हांव सांगता म्हटलं. तेच्या उपरांत नेक्स्ट संजय स्कूल, मागीर तें गणपतीचें देवूळ आहा आनी 2 मिनटार परत शंकर देवूळ. आनी लोकल बसीसांचो प्रॉब्लेम आसलो. लोक हांगासून वचपाचे येवपाच्या कामाक अशें हो डोंगराळ भाग असो आहा की हांगासून लोक सकयल्यान वयर चडटले येतलो हें शक्य ना. अशी सगळी परिस्थिती जाल्यार म्हाकाय दिसलें लोकां बरोबर आमकां ज्या लोकांनी म्हाका 3 फावटी मंत्री केलो थंय म्हाका उबें रावपाक म्हणजे रावप म्हणजे म्हाजें व्हडलें तेंचेर उपकार केले आशिल्ले. म्हाका रावचोच पडलो हांवें रावलो आनी आमी व्हडलेशे कांय कोणाचे सरकाराच्या आगेन कोणाच्या आगेन कोणीय कांय उलोवंक ना. आमचो डिमांड सांगलो सीएमान येवन पळोवचें. सीएमान तो डिमांड बऱ्यापैकी आसलो, खूब बरें दिसलें आनी विदीन म्हाका दिसता 1 वरा भितर क्लियर केलें. खूब म्हणजे एक आमच्या स्टेटीचो हेड त्यांनी अशें डिसिजन घेतलें ते खरेंच सीएमाक थँक्यू म्हणपाचें. आनी सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे सगळ्या 5 आनी 6 वॉर्डांतल्या सगळ्या आनी वांगडा कोणी सपोर्ट केला म्हणजे खूब खूब कॉंग्रॅच्युलेशन्स. तांकां सगळ्यांक देवान अशीच ताकद दिवची.